हांव क्लीन करता एशे कोन काडटा मुखा वयले तेज देंट बी काडला हे आनी एशे कोन न्हू सारके पातळ काट करता हेंचो एशे कोन काड हें करता एशे कोन हाती बी लागत आं सॉरी पिलरान देखून करूंक जाता एशे कोन अचय आतां हांवें क्लीन केलो तें स्कीन काडलें आनी न्हू हेचो हें एशे कोन काट करता आनी काडटा हांव एशें कोन्न कोत्ता तुमी कितें कोन्न कोत्ताय तें सांगल्यार जालें म्हाका एशें कोन्न आतां मद हें कोत्ता आनी हेंचो ही काटां हो पाट एशें कोन्न चोय आतां हांव एशें कोन्न काट केलें एशें कोन्न चोय सगळें काट कोत्ता एशें कोन्न आं एशें कोन्न काट केलें चोय हांव एशें कोन्न कोत्ता तुमी म्हाका सांगाय तुमी कितें कोन्न कोत्ताय तें आतां उदकां मिठा उदकां घालत तांकां मातशें चोय आतां हांवें सॉल्ट लायल्या आनी चोय मॅगी वॅजिटेबल चिकनाचे येदी थोडीशी मॅगी घातली टेस्टाक आनी असो रवा आनी एक एक गांबुडेन घाताय तें म्हळ्यार हांव एक घायन हांव प्लेनू कोत्ता आनी हल्दी पावडर घातलें आनी हें चिली पावडर घातलें चिली पावडर घाता अशें करून आनी हल्दी पावडर आनी थोडीशी जिंजर गार्लीक पेस्ट येदीशी लायता थोडीशी मॅगी उडयता टेस्टा आनी बरें मिक्स करता अशें करून तुमी कितें करून रांदताय तें सांगाय म्हाका हांव तांतलायन बरें लागताय तें केलें जाल्यार हांव म्हळ्यार प्लेन कोत्ता मुगे बाब तांत खावपाक सोदना ताका लागून थोडे हांव एशें कोण कोत्ता तें बरें मिक्स कोत्ता आनी बरें दोत्ता येदी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायतलें हांव थोडीशी रवा लायन मागीर फ्राय कोत्ता चोय आतां हांवें फ्रायींग पॅन दवरलां तेजे तितून तेल घातां बरें गरम केलें तें आनी मातशें हें गरम कोत्ता चोय आतां मागीर कायल गरम जायला एशें कोन्न हांव रवा लायता हे तांती हांव बुडोवपाक जाता हांव पयलें आनी मागीर रवा लावपाचो हांव सद्या प्लेन कोत्ता चोय एशें कोन्न घालपाचो एक एक तुमी कोत्ताय जाल्यार एक देखून लायन करे हेचो हांव आतां टर्न करता दुसरे सायडीन करता हेचे आतां मुगे जालें हांव तें काडटा अशें करून जालें तें आतां काडटा सगळें आनी दुसरें घालता हेचो हांव आनी घालता अशें करून घालता चोय आतां मुगे पातपणस फ्राय जाले एशें कोन्न कोले आनी तुमी बी ट्राय कोन्न चोयाय घरा कडे आनी मागीर म्हाका कमेंटा सांगल्यार जालें तुमी कितें कोन्न कोत्ताय तें हांव कितें कोन्न कोत्ताय हांव तुमकां शॅर कोत्ता मुगे कुकींग ओके आनी टील दॅन बाय टेक केर आनी मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोर अकावंट केलें ना तेमी